युवा स्वराज आणि स्पोर्ट्स क्लब आणि आज गरबा आणि दांडियाचो वर्कशॉपा बद्दल आज आम्ही प्रेस क्लबात जमले सगळ्यात. आज आमचे मदीं आमचे कुडचडेचे लाडके आमदार तसेच संस्थेचे मेंबर बाकीचे जण उपस्थित आसात. गरबा आणि दांडिया हो हे वर्कशॉप 24 तारखेच्यान सुरू जातले, मंगळार आसा त्या दिसा. ते 2 ऑक्टोबर म्हळ्यार हे वर्कशॉप चालू आसतले. गेल्ली सतत 3-4 वर्स जाली हे वर्कशॉप संतोशी मातेच्या जे अन्नपूर्णा जो सभागृह आसा त्या सभागृहाक वर्सान वर्स घेतली जाता. आणि ह्या गरबा दांडिया भितर आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा आणि खुबश्यो महिला हितून सहभागी जातात. आणि आमी मुद्दम पळयतात हो गरबा दांडिया आमकां एक बऱ्यांतलो बरो एक गुजराती डान्स जाला आणि तातूंतल्यान आमकां खुबशे आमची जे गोंयची दायज आसा, गोंयची कला आसा, तशीच आमकां गुजराती जी आमची कला आसा ती पळोवपाक मेळटा. आनी तातूंतल्यान आमकां एक एक्सायज मेळटा आणि बरें एक आमकां क्लासिकल म्हणटा तशें बऱ्यांतले बरें ज्यो आमची महिला बरें प्रदर्शन करता तेंय आमकां पळोवपाक मेळटा. तेन्ना हांव सगळे आमच्या हांगा महिला भयणीक मागता की सगळ्यांनी ह्या वर्कशॉपाक जॉयन जावचें. आमच्या ह्या सदांच हे वर्कशॉप करपाक आमच्या कुडचडेच्या आमदारान आमकां सदांच सहकार्य केले आसा. आणि तशेंच हांव मागता की ह्या वर्कशॉपांतल्यान जे आमचे वर्कशॉपाचे महिला येतात तांचे भितर एक कॉम्पिटिशन आसतलें. आनीक मागीर आमचे एक सावड्डे वाठारांतच भारतीय जनता पार्टीच्या बॅनरा खातीर एक वेगळें थंय कॉम्पिटिशन आसतलें, तें ऑल गोवा आसतलें. तेन्ना सांगपाचें म्हणल्यार हांव खरोखर निलेश काब्रालाक हांव देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हांव म्हळ्यार हे सगळे युवा स्वराजाक म्हण भारतीय जनता पार्टीक म्हण हे कार्यक्रम घडोवन हाडपाक तो सदांच हातभार लायता. आणि देवाडेन मागता की नवरात्री 3 तारखेच्यान सुरू जाता तेन्ना नवरात्रीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि सगळ्यांक मागता की बरें आरोग्य आयुश्य म्हणून मागता. आनी निलेश काब्रालाक देव बरें करूं. थँक्यू म्हणटा. आनीक तशेंच ह्या आमकां हे जे दांडी वर्कशॉप आसा त्या वर्कशॉपाक आमकां इन्स्ट्रक्टर म्हणून प्रेरणा आणि प्रितेश म्हणून मडगांवची आमच्या ती टिचर म्हणून आसात. ते आमकां वर्कशॉपाक तांकां मार्गदर्शन दितले. तशें ह्या संस्थेचे अध्यक्ष प्रतीक आणि रवी हांचे कडेन कॉन्टेक्ट करचें सगळ्यांनी. आनीक तसोच आमचो ऑलरावंडर बाबा पंडीत उडेलकर हाकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा की तो वर्सान वर्सान थंय बरें मार्गदर्शन दिता बरी शोभा हाडटा म्हणून. आनी ह्या वर्सा तेज्यानी बरी ताणें हाडचें अशें हांव देवाडेन मागता. देव आज युवा स्वराज स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब हे म्हाका दिसता कुडचडे वयलो एक बरो क्लब सगळे वांगडी वेगळे वेगळे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन काम करता. आणि खुशी बघता की ते इतले वर्सां गरबा आणि दांडिया वर्कशॉप ह्या वर्साक तेणी फ्रॉम 24 सप्टेंबर टू 2 ऑक्टोबर आमचे संतोशी मातेचे जे अन्नपूर्णा मंडप आसा तितून भितर दवरलेलो आसा. हांव सगळे आमचे कुडचड्या महिलांक रिक्वेस्ट करता तेणी ताका जॉयन जावचें. आणि मागीर नवरात्रीचे 3 ते 11 तारीख पासून नवरात्री आसतली. पूण हे गरबा आणि दांडिया जे वर्कशॉप दवरपाचें कारण म्हाका दिसता आमकां जे आनी स्पेशली टायम तो 7 ते 10 रातचो सो दॅट आमचे महिला वर्ग जे आसा तांकां खंय तरी एक फीट रावपाक आनी एक एंटरटेनमेंट जावपाचो हो प्रोग्राम युवा स्वराज स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब कितलींच वर्सां करता. आणि आमी तशेंच भारतीय जनता पार्टी अलॉंग विथ यूथ आनी महिला एक कॉम्पिटिशन ऑल इंडिया ऑल गोवा कॉम्पिटिशन दवरतले ते सबसिक्युटली अनावन्स करतले. पूण आज जे आमी हे प्रेस तुमकां आपयला इज टू मेक अवेरनेस जे कुडचड्या मतदारसंघा भितर महिला खातीर जे संतोशी माता मंदिर आसा तितून भितर जे सायडीन हॉल आसा तितून भितर जो 24 to 2 ऑक्टोबराक वर्कशॉप गरबा दांडिया वर्कशॉप हो वर्कशॉपान सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचे अशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव विनंती करता. ह्या फावटी जे P&P म्हणजे प्रेरणा आणि प्रितेश ही कोरिओग्राफर आसात आणि ह्या दांडिया तांचो स्वताचो ग्रूप आसा. आतां दांडिया कॉम्पिटिशन जेन्ना वर्कशॉप जाता म्हणटा तेन्ना ते भुरगीं जांकां कांयच कळना तांकां शिकोवपा खातीर ते सुरवात जाता. आनी तितून भुरगे धरून जाणटे धरून बायलो धरून दादले सगळ्या खातीर हें वर्कशॉप आसा. मेन म्हणजे कित्याक की खूब जाणांक नाचपाचो रिदम नासता पूण तो दांडिया येयलो म्हणटकीर ऑटोमॅटीक तो येता भितरल्यान येता. आनी हेंच काम युवा स्वराज करता. म्हणजे प्रत्येक नागरिकाक मागीर तो सरान सांगल्या प्रमाणे एक्सरसायज जाता आनी तितूंतल्यान एन्जॉयमेंट मेळटा. आनी बायलो जी भितर कामाक सर्विसीक आसता घरा कडेन काम करता तांकां एक वेगळे तरेचें मनोरंजन मेळचें आपलें हेल्थय बरें उरचें तोच हेतू दवरून युवा स्वराजान हें केल्लें आसा. आनी तातूंतल्यान देवाची भक्ती जाता कारण संतोशी माता आसा म्हणजे ऑटोमॅटीक नवरात्राचो उत्सव जो आसा तो आतां अविरत चालू उरतलो तो बंद पडपाना. खुबशे कडेन कितें जाता वर्कशॉप दवरतात आनी रोखडेच बंद पडटा पूण हांगा कंटिन्यू चालू उरता.
एंट्री दुसरें म्हणजे ताका एंट्री फी बी कांय आसचें ना, कारण काबराल सर जे दवरता प्रोग्राम ते ह्या वाठारांतल्या लोकांक तातूंतल्यान कितें तरी बरें मेळचें त्या खातीर एंट्री फ्री आसा. म्हणजे फी म्हणटा ती ना, फी आसपाक जायना, कारण तें वर्कशॉप आसा. पण आसता बाकी कडेन खूब कडेन दवरतात, 300 दवरता, 500 दवरता. आमी खुबशे सोशल मिडियाचेर पळयतात की इतली फी आसा, तितली फी आसा. पण काबराल सरान ती फी बी कांय दवरना, सगळ्या खातीर तो ओपन आसा.